व्हडली दिवाळी म्हळ्यार तुळशीचें लग्न, सांजेची सगळ्यांच्या आंगणात शुभमंगल सावधान ही मंगलाष्टकां आमकां आयकपाक मेळटा। घरच्या लग्ना भशेनूच तयारी आनी खोशयेचें वातावरण आसता। चीज, आवळो, ऊस असल्या थळाव्या आनी त्या वेळार सैमात मेळपी फळांचो उपेग तुळशीच्या लग्नाक जाता। तशेंच फोव, चिरमुले हांचो वापर म्हळ्यार खंय तरी शेताचें नातें आमकां दाखयता। हिंदू मदीं तुळशीचें लग्न जातकच हिंदू समाजांत लग्न जातात वा लग्नाक सुरवात जाता। सैमाचे खुबशे गजाली सणा परबांनी प्रतीक म्हूण आमी पिळग्या पिळग्यापासून वापरत आयल्यात। तुळशीच्या लग्नाक अशेंच एक ल्हान झाड वा झोपाचो वापर आमी करतना आमकां पळोवपाक मेळटा। श्री विष्णू देवाचें प्रतीक म्हूण आमी ताची बडी वापरतात, तें म्हळ्यार दिन्याचें झाड। हय, आयज आमी दिन्या विशीं जाणून घेवया। दिन्याच्या झाडाची हिरवी बडी बरी बारीक कोरांव सजोवन विष्णू देवाचें प्रतीक म्हूण न्हवरो म्हूण आमी तुळशीच्या लग्नाक वापरतात। दिनो हाचें इंग्लीश नांव लिया इंडिका वा बँडिकोट बेरी, हिंदीत कुकुरजिवा, मराठीत करकली, जाल्यार कोकण आनी गोंयांत आमी ताका दिनो म्हणटा। दिन्याचें झाड वा झोप कशें जाता, तशेंच ही झाडां लो मेंटेनन्स आसतात। गोंय वा कोकणांत तशेंच भारतांत सगळ्या जाग्याचेर चड करून ही झाडां आमकां पळोवपाक मेळटात। रानांत तशेंच तुज्या भाटांत लेगीत ही झाडां जावपाक शकतात। पावसा दिसांनी ही झाडां जावपाक सुरवात जाता आनी नवी नवी पानां तांकां येवपाक लागतात। मागीर बारीक बारीक झोपांनी ल्हान धवी फुलां जातात। मागीर पाचवी तशेंच कांय जाग्यार तामशी फळां जातात। पिकतकच ती काळी जातात। सुकणीं सवणीं ही फळां खातात। दिन्याक जेन्ना फुलां येतात तेन्ना ती ल्हान ल्हान धव्या रंगाची आसता। ती चड आकर्शक नसतात आनी तांकां वासूय नसता। पूण मजेची गजाल म्हळ्यार फुलपाख्याच्या मुयेच्या ल्हान बारीक जिव्याच्या पोतान सगळे किटूक मुटूक ह्या फुलांक आकर्शीत जातात। जर तुमकां फुलपाखे वा वेगळे वेगळे जीव पळोवपाक आवडटा जाल्यार तुमी ह्या फुलांचो नियाळ करपाक शकता। दर दिसा तुका खोसदिणो अनुभव मेळटलोच। तशेंच ही झाडां सोंपेपणी खंयूय वाडटात। देखूनच विष्णूचें प्रतीक म्हणून दिन्याची बडी तुळशीच्या लग्नाक वापरतात काय? तुमकां कितें दिसता? तुमकां हाचें गिन्यान आसल्यार तुमी कमेंट करून सकयल म्हाका कळोवपाक शकता।